दुसरें म्हणटा तें एग्रीकल्चर मिनिस्टर म्हणटा आतां पावसूय सुरू जातलो सो शेतांच्या हितून फर्टिलायजर्स दिवपाक तुमी सुरू केलेलेच आसा सो सगळ्याक आमगेले हेजेर आमी कुडतोरी गेले हय बरें शेत रोयता पाद्री बी आनी हे रे मशिनाचेर ड्रोनाचेर सारें घालता थंय सगळें कळ्ळें न्हू तुका म्हणजे तेंगेलें काम बरें शेताचें पाद्री बरें करता मेहनत आनी आमकांय बरें दिसता हांव सेम आशिल्लें थोडी आमी तें पळयलें सो सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी फर्टिलायजर्स दिताले तुमी आतां आतां आमचें कितें आसा पळय स्कीमचे प्रमाणे आमी सगळ्यांक दितले आनी तुमी फार्मर्सांकूय म्हणटाले की यो आनी व्हरात हय आनी कितें आसा आमगेले पळय आसा आमी झाडां बिडां दिता एमएलएकय दिले झाडां दिता आमी एमएलए तांकांय कोटा आसा ही सगळीं झाडां आंबे माड बाकी झाडां आसा काजूची आसा भिंडाची ती आमकां जाय ती आमी ताका लागून आमचे गोंया आयज दिसता झाडां सगळीं ती आमी 91 सुरू केल्ली आयज पर्यंत चालू आसा आनी सगळीं झाडां आमी गोंयभर लायतात